Welcome back to Incoa News. Kortali ZP member Messiah Nawaz has initiated pavers work at Datta Mandir after devotees face issues due to waterlogging. Responding to temple committee's request, was quickly moved into action, bringing engineers on site and starting the work within 10 days. देवळा लागीं पेवर्स घालपाचे घेतलेले आसा तेजे एस्टिमेट अराउंड 7 लाख सुमार आसा आनी त्या देवळा कडेन जायतो लोक येतात आनी म्हाका ते तेंच्यांनी सांगले की हिंगा आपल्याक पेवर्स घालचे हिंगा तुमी पळोवपाक मेळटले की सारके हें जाता उदक भरोन थिंग सारकें हें जावन उदक स्टोर जाय थिंगा भितर सुद्दां सरोन मेळना पावसा दिसांनी सो हांवें लास्ट मोमेंटाक एक काम घेतलें आनी जालें कितें विथ गटर हांवें घेतलें पूण कितें जालां म्हजो फंड इतलो काबार जालो लास्ट मोमेंटाक हांवें घेतलें म्हाका इल्लोसो फंड लेस पडलो आनी म्हजो गटर स्कीप करपा पडलो आनी आतां तें पेवर्साचें काम घेतलां हे लोकांक जायते बेनिफीट जातले कित्याक हांगा लोक भरपूर येता देवळा कडेन हांव 2-3 फावटी हिंगा फंक्शनाक येयलां भरपूर लोक हांगा जाता आनी लोकांक हिंगा जायतो बेनिफीट मेळटलो हे कामांत हांव मागता सगळ्यांनी बरो हेजो फायदो करचो। मॅडमी कडेन एक प्रपोजल घातला की मॅडम आमकां एक पेवर्स हांगा घालपाक जाय तुमी हांगासर पळयत जाल्यार सगळी माती दिसता हांगासर सगळें उदक भरता आमचे हांगा चडशे इव्हेंट आसता हांगासर हे पार्किंग एरिया जेन्ना हांगासर कितें फंक्शन आसता ते पार्किंग हांगा येयल्या लोकांक सुद्दां त्रास जावपाक लागले जेन्ना हांव मॅडमी कडेन गेलो आनी हे आमचो प्रपोजल घातलो इतले खुशी आमकां भोगता की विदीन 10 days मॅडम हांगासर इंजिनियराक घेवन पावली हांगासर हांव सरप्रायज जालो खरो म्हटल्यार की 10 दिसान हांगासर एक इंजिनियर येता आनी काम चालू करपाक सगळे आमकां ती धावपळ दिसपाक लागली खरेंच मॅडम तुका थँक्यू म्हणटा आमी कित्याक अशें आमी केन्नाच खंयसर पळोवंक ना। तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर फुल माती आसा उदक हांगासर सगळें भरता कोड जाता उदकाचे फंक्शन्स आमी हांगा स्टेज घालता सेटअप करता दिवाळीच्या टायमार नवरात्रीच्या टायमार मॅडमीक आमी तेन्ना रिक्वेस्ट केले देवळाच्या कमिटी मेंबरांनी की आमकां हांगा पेवर्स जाय तिणे रोखडे आनी वेळ काडूना बेगीनच्या बेगीन तिणे हांगासर टेंडर हे करून पेवर्सांक हात घातलो आनी आज तेजे आमी इनॉग्रेशन केला पेवर्साचें काम मॅडमीन घेतिल्लें आसा सो हांगा सगळी माती जाल्ली आसा एक्चुअली हांगा खूब गरज आशिल्ली हांगा पेवर्स घालपाची मातशें क्लिनूय जातलें आनी स्टेज बी घालपाक तांकांय प्रॉब्लम जातालो लास्ट टायम खूब प्रॉब्लम जावपाक लागलो सो आतां सगळें क्लियर जातलें आनी पेवर्स घालून सगळें सिस्टमॅटीक जातलें।